हां भाई किती सांगता? सगळ्यांना तुमकां नमस्कार. आयज आमच्या पेडण्या म्युनिसिपालिटीन आमची बिनविरुद्ध चेअरपर्सन आयज आमची येयल्ली आसा. अशें खूब बरें दिसता. ते बिनविरुद्ध म्हणजे कळटा कितें सगळ्यांची बरी युती आसा आनी सगळे जाण बरें काम करून एके कडेन रावल्ली आसा. ताका लागून अशेंच म्हाजो तांकां आशिर्वाद आसा. अशेंच तेंच्यांनी रावचें एके कडेन आनी बरें काम करून दाखोवचें. आनी आयज चेअरपर्सन आयज ताका कॉंग्रेच्युलेशन करता जे आयज ते स्कूल चेअरपर्सन हे आयज तेणी बऱ्यान बरी कामां करची जे पेडण्याक लागून सगळे चेअरपर्सन आनी मेंबरांनी आयज केल्ली आसा. अशें तुवें बी करून दाखोवची आनी म्हाजो तुका सदांच आशिर्वाद आसतलो. सगळीं कामां कितें हें करूंक जाय जाल्यार पेडण्याक लागून आमी सगळीं मेळोन डिवेलप करया आनी अशें आमी मेळोन सगळीं जाण रावत जाल्यार पेडण्याक म्हाका दिसता आमी डिवेलप करपाक खंय फाटीं उरचें ना. ताका लागून अशें सगळीं जाण एक रावन आमी पेडण्याचो विकास करया इतलें सांगताना म्हाजो 2 उतरां सांगता. तर पेडणे पालिकेचो महसूल वाडोवपा खातीर नवीन हे केल्लें आसा. कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन ऑलरेडी उलयल्लो आसा. ते नेक्स्ट विकान तें काम तो स्टार्ट करतलो. तेजें काम खंय तरी काम चालू आसलें ताका लागून तेणी एज फास्ट तेजें फावंडेशन घालून आमच्या ह्या नेक्स्ट वीक पासून तो काम स्टार्ट करता. ऑलरेडी हांव उलयल्लो आसा. ओके थँक्यू. अश्विनी मॅडम कितें सांगूंक सोदता? आयज आमदार पावलो. ओके दी. तशेंच आमचे आयज वायस चेअरपर्सन आयज चेंज जाल्लो आसा आनी तेकाय हांव बरें कॉंग्रेच्युलेशन करता आनी अशेंच तुमी सगळे मेळून मिसळून काम करचें. सगळ्यांक नमस्कार. आयज देवीक भगवतीक नमन करता आनी आमचो आमदार आयज म्हाका विश करून येयला तेज्या बद्दल म्हाका आमदाराक थँक्यू म्हणटा. आनी सगळे म्हाजे वांगडी कावन्सिलर आसा तांकांय बी थँक्यू म्हणटा. आनी फुडलो विकास जो आसा तो आमदाराक घेवन सगळे म्हाजे कावन्सील वांगडा घेवन सीओक घेवन हांव सगळे कामाचो विकास करतलें इतकें सांगता आनी थँक्यू म्हणटा. ओके आज खरंच बरं दिसतं. आज आमचे जे नातेवाईक असतात चेअरपर्सन म्हणून यांची आज शपथ घेतात आणि आज ती आमचा एक कॉन्फिडन्स असा की त्यांची जी फॅमिली असा हे खंय तरी तांकां राजकारणाचो गंध असा ते राजकारणात खूप पयलींपासून आसात आणि त्यांच्या कडल्यान आमी त्यांच्या शरीरा कडल्यान आमी राजकारण शिकलेले आसा. त्यांच्याच गायडन्साचेर आयज आमी खंय तरी जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून आसा आणि हांव तांकां त्यांच्या कार्याक शुभेच्छा दिता आणि तांकां अशीच त्यांची भरभराट जावनी आणि अशेंच त्यांच्या कडल्यान लोकसेवा जावनी अशें मागता आनी म्हाका 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू. My friend has become now the chairperson of the Pedna Municipal Council. I hope that this change will bring a lot of development. की जाता तुका एक विजन आसूंक जाय आनी विजन आहा तेन्ना तुका डिटर्मिनेशन विथ एक्झिक्युशन जावपाक जाय. बेश्टेन कोदल्यार बसून आनी कोदेल गरम करून कसलो फायदो ना. सो आनी म्हाका आश्वासन आहा की बाय कोतली म्हूण सगळें आनी हांव जाणा की ग्रासरूटासून काम करता लोकांचे चिंता लोकांचे बरे चिंता आनी देखून म्हाका दिसता द फेस ऑफ पेडणे should change with her leadership, and I do hope that all the councillors work together for the betterment without seeing any differences between one another.